नका नका हो इशू तुम्ही आमदाराक सरपंचाक हे केला तांकां सांगला कानार घातला हांच्या पळय पयलीं तो सरपंच आसलो पळय न्हू तेचे कडेन आमी उलयल्ले तो येयल्लो हांगासर तेन्ना सरपंच आसलो सनी नाडोडकर तेजे कडेन आमी उलयल्ले ताका सगळें सांगलेलें एक्सप्लेनूय केल्लेले तेणी म्हटलेलें कितें आपण तुमकां जाय तशें आपूण करतलो कितें तें सो हांवें ताका आमच्या थंय व्हरून प्लॉटान रस्तो दाखयल्लो बाबा हांगासून तर रस्तो प्रॉपर्टीक पास जाला तूं जाय जाल्यार आमची प्रॉपर्टी थोडी घे आनी रस्तो 100 मिटर दी तेणी ओके बी म्हटलेलें तेन्ना आनी आतां मागीर कितें जालें हांगासर काम स्टार्ट जालें आनी थंयसर म्हटल्यार मागीर करतलो रस्तो बी ओके म्हणून गेल्लो न्हू आमी कितें जालें रस्तो मागीर तो करतलो थंय पूण मागीर कितें जालें हांच्यान हांगा पत्रे मारले आनी जबाजब पायण पुरली सो आता जो प्रेझेंट सरपंच आसा तो बाबाजी गडेकर आसा तेणी मातशें हांगा येवन प्लस आमचो वॉर्ड मेंबर आसा तो श्रेया नायक तेंच्यांनी हांगा येवन मातशें लक्ष घालचें आनी पळोवपाचें आमचे कितें त्रास जाले ते आमचो मेन प्रॉब्लम आमचो कोण बरो ना जाल्यार आमची गाडी सोडची ना हेच्या पयलीं अशें उदीक भरताले पूण त्रास केन्नाच जाय नासलो असो ह्या वर्सा आमकां खूब त्रास जालो की पायण पुरलेले आमदार कितें म्हणटा आमदारा कडेन आमी वचपाचें आसा सद्या वचोंक ना वयतले पयलीं पंचायतीक आमी रिक्वेस्ट करताले जर पंचायत आयकात ना जाल्यार आमी आमदारा कडेन वयतले सरपंचाक आमी फाटीं सांगलेले की अशें अशें आहा म्हणून तेणी आख्ख्या दिसा तेंच्यो कमीत कमी 30 नाल्यार 40 ट्रिपी येता लोडाचो ट्रक भरून भरून येताले हितून समर सिजनात आनी आख्खो तेंच्यांनी तांबडोच रस्तो करून उडयल्लो तेन्ना आमी बाबाजी गडेकराक सांगलेले सो तेणी तो सोमतेच तेंच्या माना येयला आनी तेंच्यांनी आख्खो रस्तो धुल्लो पूण तें जायना न्हू आख्खो रस्तो आतां तुमी थंयसर उदक भरला आसतलें तुमकां दिसचें ना आख्खो रस्तो तेंच्यांनी भितून घातला दोनाय सायडीनसून तेंचो आतां कोण हे करतलो ते म्हणटा आमचे येना तुमचे म्हणटा केबल हे आहा अंडरग्रावंड केबल म्हणून ताका लागून अंडरग्रावंड केबल एका सायडीन आसा न्हू दोनाय सायडीनसून कशें जावंक शकता दोनूय सायडीनसून रस्तो कहो भितून वचोंक शकता तेंच्यांनी तशें जाल्यार काल इतले हे घेतला पळय तेन्नासून भितून कसो गेलो तर ताका लागून रस्तो नाल्यार आनी ताका लागून काल तेंच्यांनी ते दीस सोमत्यात मागीर लोबरां घालपाक स्टार्ट केल्या नाव सांग म्हजें नांव रोशन देसाय आमी हांगा रावता आनी आदी ही पायणीन देवाची वाट आसली आनी बरी आमी बी चलोवन वयतालीं शेतां बितान सगळीं चलोवन वयतालीं आनी बरी आसली वाट आतां आमकां खंयच ना ही वाट म्हजें नांव अनुराधा नायक ही वाट देवाचीच आमची आनी म्हाज्या मांवाचो गाडो वयतालो हांगरसून पणसून सगळे हांगरसून आनी थंयसून वयर सरताले आमी तेन्ना हेंच्यांनी आतां सगळें पुरून काडला न्हू ते तेन्ना आतां आमकां वाटूच ना खंयसरूच वचपाक पळय आमी आतां एकाच जाग्यार आहा खंय दोतोरागेर वयता जाल्यार डॉक्टरागेर वचोंक गावना आमकां गाडीच वचना न्हू तेन्ना आतां कितें तरी आमची सोय करपाची न्हू मातशी पायण सगळी ही पायण हें करून आमची कशी कितें सोय करपाची आनी पंचायतीन चड हें घेवपाची आनी करपाची देव बरें करूं बोमायकारांनी इकल्या ते व्हडल्या बिल्डरांक कोणाक इकल्या खबर ना पूण बोमाय आसतात ती हांगा कोण नांदी ओके तुमकां हांगा त्रास कितें जाता त्रास कितें जाता उदकाक येते न्हू सगळे आमच्या दुर्गाक आनी वाटेक सगळ्याक उदक न्हू हे उदक वयताले हे सगळें बंद केलां तेणी आमची पयलीं आमची खाला वयताले वयर सरप मागीर हो पूल घातलो पूल घातल्या उपरांत ओके आसलें पूण हे सगळें उदक अशें वयतालें अशें सारकें कालवाटान आतां जागा आसल्या ना आमच्या दारान भाटान आमच्या ह्याच्या कुशीक ह्याचे घर आसा थंय येता उदक सगळें उदकूच येता आदी येनासलें अशें ओके त्या बिल्डरान हे बांदिल्ल्याक तशें हे न्ही बांदलेल्याक अदीक त्रास